भाग्यवान कुर्सचे करुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. मगाचनो आशीर्वादाचो बेसांवाचो कुरपेचो दीस जेजू क्रिस्त आज जण एकल्यां फाव करून दी. आज उतार आमकां म्हणटा की ऑल सेंट्स डे म्हळ्यार सगळ्या संत भक्ताचो दीस जावन आसा. त्या खातीर आज प्रत्येक तर आमकां जण एकल्यां देवाचे उतार म्हणटा. किर्तन 102 ओळी 17 साम चॅप्टर 102 वर्स 17 अशें म्हणटा. निराधाराचे प्रार्थन तो आयकतलो तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो. निराधारांचे प्रार्थन तो आयकतलो तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. आज आमच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. खंडीत जावन आमच्या हर एकल्यांचे मागणे आयकतलो देव आमच्या सांगाता आसा. जेन्ना सांत भक्त देवा लागीं मागता आसतना तांच्या मागण्याची बेपरवा ताणें करूंक ना. हे भाग्यवानपणे जिवीतचें इनाम आज जेजूचे परजळीक मुखामोळ पळोवचे भाग आनी आम्हा सर्वां खातीर सोम्या मुखार बसून विनवणी करचे वर्ते देणे आज सोम्यान तांकां फाव केला. आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमकां जण एकल्यां भाग्यवान जावंक देवान आपोवणें दिला. आज जण एकल्यां पवित्र जावंक आनी परजळीक जेजू क्रिस्तचे मुखामळ पळोवचे भाग म्हाका आनी तुका त्या सोम्यान फाव केला. त्या खातीर एक घडीभर आमचे दोळे धांपया. ताका आमी अर्घां दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास. कित्याक म्हजें आनी तुजें नांव ताणें ताच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयलां. म्हाका आनी तुका म्हज्या आवयच्या गर्भांत रश्य आदी तो जाणा जावन ताणें म्हाका आनी तुका विंचून काडला. तसल्या देवाक तसल्या सोडवंदाराक आमी अर्घां दिवया. ताका आमी स्तुती करया ताका आमी वाकणया. आमची पातकां पळयनासतना ताच्या अगणीत काकुतीन आज आमकां नवें कर्ण ताच्या समोर बसूंक योग्य केल्ल्या त्या देवाक आज आमी अर्घां दिवया. आमचे फाटले खंयचेय पळयनासतना पुता भिया नाका आज म्हज्या सांगाता राव. आजच तूं वैकुंठांत आसतलें म्हूण त्या सोराक सांगलें. तेच उतार घडये घडये आमच्या जिवितांत सांगला त्या जेजून. त्या खातीर आमी त्या सोम्याक अर्घां दिवया वाकणया दिनवासया. कित्याक आमचो देव आमचो मोग करतलो जावन आसा. आमचो देव आमच्या पातका प्रमाणे वेव्हार करिना. हर एक दिसा ताची अगणीत काकूत दाखोवन परतून तो आमचें मन परिवर्तन करून ताच्या लागीं हर एक दिसा हाडन ताचे कृपेन तो आमकां भरता.
तसल्या देवाक ह्या सकाळची एक घडी अर्घ दिवया बापा तुका आमी अर्घ दिता बापा तूं विस्वासी तूं दयाळ तूं काकुळदार तूं मोगाळ जावन आसाय बापा तुज्या भुरग्याचो हुस्को हर एक दिस तुका आसा हर एक दिस तुज्या भुरग्या विशीं तूं चिंतून आसाय तुज्या भुरग्याचे दयाळ तूं दिश्ट लावन आसाय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता बापा बापा हर एक दीस राखल्या खातीर तुका काळजांतल्यान अर्घ दिता स्तुती करता आनी वाकणटा आमेन. मोगाचें न्हू आज सर सांता भक्तोच दीस जावन आसा. आज म्हजोच म्हणलो एक सांत आसा. तूं खंयच्या सांताक चड मोग करनासाय. थोडी बळ सांत अंतनीक थोडी सांत जुजेक थोडी सांत फिलीप नेरीक जावं फॉर थोडी सांत लॉरेन्साक हर एकल्यांक एक एक सांत मोगाचो आसता. आज तो सांत मात्र न्ही आमच्या खातीर मात्र न्ही सगळ्या संवसारा खातीर सांत आज मागून आसात. आज तांच्या दिसा एक मोठे उतार आमकां कित्याक आमी एक सांतीपणाची जिवीत जियोंक जाय. आमी हे भाग्यवानपणाची जिवीत जियोंक जाय. आमी एक नवें जिवीत जियोंक जाय. कित्याक म्हळ्यार एफेसकाराच्या पत्रांत 22:5-17 म्हणटा. एफेशियन चॅप्टर 5:17 अशें म्हणटा की तुमी मृत्युभ्रष्टाबरी करचे न्ही. तुमी मृत्युभ्रष्टाबरी करचे न्ही बगर देवाची खुशी कितें म्हूण समजा. देवाची खुशी सांतांच्या जिवितांत जावं फुरो जायते चुकलात ते जावं फुरो जायते पडलात ते सोम्याची काकुळती लागीं ती पाटी आयली. सोम्याचे दयाळ मोगा लागीं ती पाटी आयली. म्हज्या मोगाचे न्हू मात्र न्ही देवाची खुशी म्हज्या जिवितांत कितले वेळ दोंडोळणी केली तेणी. मदर तेरेसा पळया म्हज्या मोगाचे न्हू सगळे तिणें युरोप गांव सोडलो कलकत्ते रावली दुबळ्या मध्ये जियेली कश्ट काडले जावं फुरो तिका थुकले जावं फुरो कितें कितें म्हणलें सगळे तिणें स्विकार केले. कित्याक म्हळ्यार त्या सुमेच्या अगणीत मोगान ती भरली की सुमीस म्हजें सर्वस्व म्हज्या सुम्या खातीर हांवें कितें तरी करूंक जाय. देवाची भुरगीं आज रोडार आसात. देवाची भुरगीं कश्टांत आसात. देवाची भुरगीं कसऱ्याच्या त्या डब्यांत आसात. देवाची भुरगीं आज रडटे आसात. देवाची भुरगीं आज हात पांय कुसोवन आज वळवळते आसात. हांवें हांगा पळोवन अशें सोडूंक नजो. कित्याक म्हण हर एक घडी तिचे काळीज तांच्या त्या कश्टांत उमाळटाले. म्हज्या मोगाचे न्हू तिणें काडचो हर एक वावंट ते कांयच न्ही भोगतालो. कित्याक म्हळ्यार तशें ती पवित्र आत्म्यान भरोन आसली. कित्याक म्हळ्यार तिजे कश्टा वयर तिणें ध्यान दिवना. काल हांवें सांगलें की कश्टा वयर ध्यान दिनाकात. तिणें तिजे कश्टा वर ध्यान दिवना. तांची बिरमत पावली. तांच्या कश्टांत ती भागीदार जाली. तांच्या कश्टांत ती सांगाता एक वावरली ती आनी एक भाग्यवानपणे जिवीत जिवन आज जेजूचे परजळीक मुखामळूचे भाग प्रत्येक तरां सांत मदर तेरेसा फाव जाले. मोगाचे न्हू आज पेल्याच्या कश्टांत आमी एक जावया. पेल्याची दुकां पुश्यांत आमी मुखार या. ताच्या बदलाक कोणाच्या दोळांत ती दुकां काडची न्ही. आज म्हज्या मोगाचे न्हू कोणा बुजोवच्या बदला उसांबोळाय करिनाकात. आज कोण बुजोवन तांकां समाधान सांगच्या बदलाक तांच्या मोतीर आनिले वचचे घान तांकां देदोस्पर करिनाकात. एक भाग्यवानपणे जिविता देवान आमकां आपोवन दिला. सांतांचे हर एक जिवीत पळयल्यार ताणें त्याग केलो सॅक्रिफायस केलो. हर एक घडी म्हज्या मोगाचे न्हू जेजूची खुशी कितें म्हण ती समजोवंक लागली. जावं फुरो तांची कितली कश्ट आयली गर्ग आयली अनवार आयली जाल्यार एकच तांचो फोकस तांची नदर त्या कुर्साचेर आसली. कित्याक म्हणल्यार कुर्साच थावन तांकां सकत मेळ्ळी. ती सकत आज म्हाका आनी तुका मेळना आसा. त्या खातीर म्हाका आनी तुका एक सांत जावयेत. म्हाका आनी तुका त्या सांतीपणाक देवान आपयला. तें सांतीपण हांवें आनी तुवें अनुभव करचें जाल्यार एका सांताची हांवें आनी तुवें देख घेवंक जाय. ताची जिविताची सोंसणीकाय हांवें आज ती अनुभव करूंक जाय. तांची दयाळाय हेरां ते आसचे शुभ वर्तांचे वावर आज खंय तानेलो लोक आसा आज खंय बुकेलो लोक आसा त्या सुवातेर वचून जेजू दिवन म्हज्या मोगाचे न्हू आज जेजूच्या राज्यांत कितल्या लोकांक ताणें पाटी हाडला. पळया सांत थॉमस त्या सुवात इस्रायलांत डायरेक्टली आयलो इंडियाक केरळा म्हणल्या सुवातेर. त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचे न्हू भास्यानांतले जावं फुरो तांकां जावं फुरो कितले कश्ट आसले त्या सुवातेर सोम्या खातीर तो जियेलो. आज म्हाका आनी तुका सोम्या खातीर जियोंक आसा. जावं ह्या संवसारा खातीर न्हय म्हज्या मोगाचे न्हू हो संवसार अळसून वेतालो. ह्या संवसारांतले सगळे कल्चर काल्पनिकण्यो नाश जाताली. बाळता
हांव आनी तूं त्या सुमया सांगाता. त्या खातीर हांवें काल सांगलें स्तेफनाक मारता आसतना ताणें सर्ग पळयलो. हांवें आनी तुवें सर्ग पळोवंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू एक हांव घडीत तुमच्या मुखार उबारता. एक बो आपुरबायची टेस्टमनी. एक भयण सुमार तिची एज जावन आसा 68. म्हाका दिल्ली एक टेस्टमनी तिणें ब्रदर ही टेस्टमनी तूं सांग. ती म्हणा लागली की ब्रदर हांव जायत्या संघ संस्थेंत आसा, जायती बरी कामां करता, हांव जायते हांव म्हज्या दिसपळ जितलो वावर करते आसा. एकलोच म्हाका पूत तो भायल्या गांवांत सेटल जावन आसा आनी म्हणटा मम्मी तूं नाका थंय धांवा नाका कित्याक तुजी एज जाता येयला हे मुजे सांगता आमी बरें करावी तुका बरें करून पळयता हांव तूं कांयच उणें करची ना कित्याक म्हळ्यार तुवें म्हज्या खातीर जायतें केलाय. आनी ही भयण म्हणना म्हाका हांगा जायतो वावर आसा, जायतो कश्टालो लोक आसा, जायतो दुखेस्त आसा, म्हाका तांचे वसाचे तांकां मेळाचे आनी तांचे कितेंय आयकाचे, तांचे दुखां कितें म्हळें वाट दाखयची. म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक दिसा 2 घंटे ती एक म्हातारी जाल्यार उत्तर प्राय पावली जाल्यार ती खंय ना खंय विजीट करताली. हॉस्पिटलांत नाजाल्यार घरा आनी खंय दीस पाशार जाता आसतना तिची एज 68 आसता आसतना एक पुटी ती सीक पडली आनी हॉस्पिटल एडमीट जाता आसतना पूत आयलो आनी लास्ट रिपोर्ट जावन आसा तिका ब्रेस्ट कॅन्सर. तितलें म्हणजे कळोंकच ना. एक ल्हानशी गांठ आसली तिणें ध्यान दिवना ब्रेस्ट कॅन्सर. म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस तिणें व्हिडियो कॉल केले त्या पुतान ब्रदर प्लीज तुजे मागणें सदां आयकता म्हजी मम्मी त्या खातीर एक तुवें उलोवंक जाय. हांव उलयलो तिच्या लागीं आनी उलयता आसतना जे मुखार इतले पर चडून आसले की तिजें स्प्रेड जाला. ऑलरेडी कॅन्सर स्प्रेड जाला म्हळ्यार नो होप म्हणल्यार बरी आसली ती. आनी तिचे मुखार इतले पर चडून आसले की आनी ती थंय तरी म्हणटा पुता हांव तुज्या खातीर सदां मागता. हांवें इतलें आंटी म्हज्या खातीर मागचें इम्पॉर्टंट न्ही तूं समाधान घे. ती म्हणटा ना ब्रदर म्हाका कांयच प्रॉब्लम ना, हांव हॅप्पी आसा कित्याक म्हज्या जिवितान बरो वावर हांवें केला. त्या सांपल म्हणटा की हांव म्हजी धांव बऱ्या रितीन धांवला. ती म्हणा लागली की हर एक 2 घंटे हांव 2 घंटे मागणी करिनातली, 2 घंटे गरजेंत आसल्या लोकांक मेळोंक वयताली, 2 घंटे पिडेस्तां मेळोंक वयताली, 2 घंटे हांव कोण चॉलींत आसा आनी खंय आसा त्या लोकांक हांव मेळोंक वयताली. कित्याक म्हळ्यार तांचे कश्ट हांव समजून घेताली आनी जाता टांकल्यार तांकां गरज आसतना कितें म्हणी आपूण दिताली. कित्याक म्हजो पूत म्हाका पयशे धाडटा, म्हजे कडेन इल्ले पयशे आसले कित्याक हांव टिचर जावन आसलें म्हाका पेन्शन मेळटा. त्या खातीर हांवें म्हजी दीस बऱ्या रितीन खर्च केला. आज 68 एजीन म्हाका कॅन्सर येयला, ते कॅन्सराचें म्हाका पर्वा ना. म्हज्या पुताक म्हाका टेन्शन, म्हाका टेन्शन ना. आनी तिचे तोंडार हांसो, तिचे खुशालकाय, ही तिची उर्बा आनी तिका 4th स्टेज कॅन्सर. म्हज्या मोगाचें न्हू ती तिची मुखामळ पळयता आसतना हांव शॉक. कित्याक म्हाका दोळां दुखयता कित्याक म्हळ्यार एकदम एक्टीव 68 म्हूण कोणीच सांगिना तिका. त्या खातीर साम 34:5 म्हणटा की ताचेर नदर लाया, सदांच त्या कुर्साचेर नदर लाया. पवित्र सक्रामेंत 1 रावा, देवाची उतरां बळवंत सवा. आज देवाचे उतार परगडणी करून तुका आनी म्हाका हे भाग्यवनपणे जिवीत आपणून ताच्या राजान जियोंक त्या देवान म्हाका आनी तुका आपोवणें दिला. त्या खातीर आपोवणें दिल्लो देव वर्तो जावन आसा. आपण दिल्ल्यांक आमी ते आपण स्वीकार कर ताच्या मोगान एक जावन रावया. आमेन. म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तरेन गायनान भाग घेवया. हांगाचे टेस्टमनी एक लायव्ह टेस्टमनी आसा, आपुर्वेन आयकया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. महाकार्या केल्यान सर्वेस्पोरा, विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान. म्हजो नांव वाचतलो जियेतलो, अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया, दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय, ओळादीक सोडवोनान म्हजो जालोय. देखून हांव तुका आज अर्घा दिता, तुजें नांव वाखाणून स्तुती गायता.
देवाकास दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पर देवाकास दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पर देवाकास दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया सर्वेस पर देवाकास दिन वासून गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया दिसायचो भोवतो उल्हासान गावया. हांव देवाक आर्गां दितां. आमची 12 वर्सां जालीं कोर्टान आहाली आमची केस आमची प्रॉपर्टीची. तेन्ना 12 वर्सां पासून कांयच आमची चोलाना आहाली कांयच कितें आमकां सांगना आले. 1 वर्स जालें हांवें प्रकाशाचो लेटीर हांव आयकतां मोबायलाचेर. तेन्ना हांवें प्रकाशाक उलोवन धाडलें. तेन्ना प्रकाशान आमकां बायबलाचें वाजोवप धाडलें. तें वाजीत रावलीं. आनी मागीर हांवें एडवोकेटूय चेंज केलो. त्या मागण्यांतलो म्हजो एडवोकेटूय चेंज जालो आनी दुसऱ्या एडवोकेटान म्हजे 1 वर्सा भितर म्हजी केस मिटली. आनी हांवें ते कोर्टान मोबायल ओपनूच केलो आनी ब्लेस साक्रामेंताक पळयत रावली. आनी त्याच दिसा डिसेंबराचे 21 तारखेर आमची कोर्टांतली केस मिटली आनी म्हजी ऑर्डर बी सगळी पास जाली. म्हण हांव देवाक आर्गां दितां. दुसरी टेस्टिमनी म्हजी म्हजो घोव कोणाचें काम करूंक गेल्लो सोयऱ्या भितरूच आनी तिसऱ्या फ्लॅटार सोट्यां ते नोये ते पोतयेन भरून तो देंवयतालो सकल देंवयतना तेजे मानीच्यो शिरो दोनूय ओडल्यो आनी ताका जायना जालें न्हिदोंक कांयच जायना जालें कांय करूंकूय जायना जालें आनी रडटा म्हाका दिसूंक लागली भिरांत डॉक्टरीसीन हॉस्पिटलान व्हरोंक कित्याक म्हाजी सावत बरी जायना जाली म्हणून. तेन्ना आमी तेंच प्रकाशाक धाडलें उलोवन वय तेणें बायबलाचें वाट दिलें आनी 2 दिसांनी म्हजी घरकाराची मान कंप्लीटली हील जाली आनी बरी जाली. Praise the Lord. I would like to give testimony for the favors received by me and my family. My first testimony is for my children's exams. Both the children were having exams and we had taken a word of God from Brother Prakash and his team, and both of their exams went well and they were able to do well in the exams. My second testimony is I was suffering from high blood pressure last month and I had taken a word of God. Since I was having a lot of headache, I kept on repeating the word of God and my headache got disappeared and also my blood pressure came into control. My third testimony is there was an issue in our work and we had to present that issue and explanation to the senior leads. We kept on repeating the word of God and we were able to explain the issue to the senior leads in a good manner and there was no further queries from them. Thank you, Jesus, for all the favors which you have given us. Thank you, Brother Prakash, for praying for us, and thank you to your team for all the favors we were able to achieve through your team. We pray that you keep on repeating the work of spreading the word of God among people. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. And I would also like to apologize for delaying in giving this testimony. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. म्हज्या मोगाचेर हांगास 2 टेस्टिमनी आयकुया आनी देवाक आमी अर्घा दिवया. अर्घां तुका शम्या जेजू होगलाप तुका शम्या जेजू महिमा तुका शम्या जेजू हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव म्हज्या जिवनांत जाल्ल्या सर उपकारां खातीर धन्य देवाक अर्घां दिवंक खुशी व्हरतां आनी हे 3 टेस्टिमनी दिवंक खुशी व्हरतां. म्हाका ह्या वर्सा अल्ट्रासावंड करतना म्हज्या युट्रसान पॉलिप आसा म्हूण दाखोवन आयलें आनी ते पॉलिप्स ऑपरेशन काडचें म्हूण डॉक्टरान म्हाका एडवायस केलें आनी हांवें म्हजे ते पॉलिप्स काडले आनी ते टेस्टाक धाडले. हांव जेजू लागीं कळनासतना मागतालीं म्हज्या पॉलिप्साचो रिपोर्ट बायोप्सीचो नॉर्मल येवच्या खातीर. 2 हप्त्यांनी म्हजो रिपोर्ट आयलो, नॉर्मल आयलो. हांव काळजांतल्यान धन्य देवाक अर्घां दितां. तशेंच दुसरी म्हजी टेस्टिमनी म्हाका मॅमोग्राम करूंक आशिल्लें. हांव मस्त भियेतालीं करूंक
काही काली रिजल्ट काही समय येना पॉझिटिव्ह येस जाल्यार म्हणून आनी हांव टेस्टाक गेली दैरार जेजूचे कडेन मागून वर्ड ऑफ गॉड सांगून ब्रदर प्रकाशान धाडले वर्ड ऑफ गॉड सांगून हांव टेस्टाक गेली. टेस्टांत मेमोग्रामान कॅल्सिफिकेशन दिसून आयलें. सो इमिडिएटली तांणी म्हाका अल्ट्रासावंड करूंक सांगलें. अल्ट्रासावंडांत ते कॅल्सिफिकेशन बिनायन कॅन्सरस न्हय, कांय प्रॉब्लम ना, नॉर्मल म्हणून टेस्टाचो रिपोर्ट आयलो. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दिता. म्हजी तिसरी टेस्टमनी जावन आसा म्हज्या मम्मीची. म्हज्या मम्मीक शोल्डराची पेन आशिल्ली, तिका मस्त दुखतालें, तिचो हात तिका वयर सकयल वचूंक जायनासलो. म्हजी मम्मी सदांच ब्रदर प्रकाशाचें मागणें आयकून ताका पिटिशन घाल्लें. ब्रदर प्रकाशान दिले वर्ड ऑफ गॉड ते रिपीट करतली आनीक आतां तिचो हाताची शोल्डराची पेन गेल्या, आतां नॉर्मल जाल्या. म्हजी मम्मी मम्मीचो हात वयर सकयल व्हरून तिचें पुराय काम करूंक तिका जाता. हे इतलीं अजापां केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळ जाता आनी अर्गां दिता. इतलेंच न्हय आसतना तुमच्या घरान समाधान, कामान कडेन गेल्ल्या कडेन समाधान, मोतीक समाधान, आमच्या घरांत आमी मागिल्लें पुराय देवान दिल्ल्या खातीर हांव तुका काळ जाता आनी अर्गां दिता. थँक्यू लॉर्ड, प्रेज यू लॉर्ड, हालेलुया लॉर्ड. लॉर्ड ब्रदर प्रकाश आनी हांव मुंबयच्यान उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक अपेक्षिता. आमी गांवाक येता आसतना आमचो ड्रायव्हर अचानक सेरबेर जालो. दुसरे दीस म्हज्या न्हवऱ्याचें ट्रिटमेंट आशिल्लें. म्हाका कितें करचें म्हूण समजूना. तो एकदम सेरबेर जाल्लो की उलयनासलो. तेन्ना हांवें तुमकां पिटिशन घालें. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. आमी ते रिपीट करनासल्या, सगळी रात न्हिदन आसतना आमी रिपीट करन तेच आशिल्ल्या. दुसरे दीस सकाळीं तो बरो स्वस्थ जालो. आमी बऱ्या तरेन म्हज्या न्हवऱ्याचें ट्रिटमेंट करून आमी मुंबय पाटी आयल्या. तशेंच म्हजी दुसरी साथ जावन आसा. म्हज्या हाताच्या बोटाक हांव ट्रिटमेंट करून वयता आसतना म्हाका वखद दिल्लें तें रिएक्शन जाल्लें. तें रिएक्शन जाल्ल्यात म्हज्या सगळ्या दोनी हाताच्या बोटांक वायट कथा आयली. त्या देखून इतलो वखद केलें म्हाका सुमार जावना. तुमकां हांवें पिटिशन घालें. तुमी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्या, आमी रिपीट करत आसल्या. आतां हांव मस्त बरें जाल्या, मस्त सुमार जालें. हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दिता आनी होगळाप दिता, महिमा दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तुमच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. वेळ जाल्ल्याक हांव पाश्चाताप पावता. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Father. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. एक घडी आमी मागया प्रत्येक तरान ह्या सांत भक्ताच्या दिसा. आज आमी मागया विशेष रितीन तूं खंयचो सांत तुवें चड मोगाचो आसा. आज मागया त्या सांता कडेन. जावं तो आमची ती विनवणी करतलो, जावं खंयचोय सांत एक आस्क तो म्हज्या आनी तुजी ती विनवणी करता. हर एक दिसा तुजे गरजेक तो मागता. तुवें एक सांत जायचे म्हूण त्या सांताची आशा जावन आसा. जावं पयशे ग्रेस्काय घरदार येता आनी वेता. आज तुवें आनी हांवें सांत जायचे म्हूण त्या सांताची आशा जावन आसा. हांवें त्यो भाग्यवानपणी जिवीचे म्हणून त्या सांताची आशा जावन आसा. आज एक घडी मागया. मोगाळा बापा, आज हांवें मागता हांव प्रत्येक तरां तुजी वर्ती कृपा आमचे दिवय, तुजी दैवी सकत आमचे दिवय. आज प्रत्येक तरां कर्नाटक राज्योत्सव जावन आसतना प्रत्येक तरां सगळ्या कर्नाटका खातीर मागया. सम्या त्या स्वते चित्र हर एकली पण पवित्र आत्म्यान भरून दी. जण एकल्यांची तुजी कृपा दिवय. पिडे आसता भला केला भय. आज मागता हांव सगळ्या संवसारांत असल्या, कश्टांत असल्या, दुखांत असल्या, हिरान असल्या जण एकले म्हणून आशिर्वादीत कर म्हणून तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाच्यान प्रत्येक तरान तुमकां अनाउन्स केल्या प्रमाणेच आजच बँगलोर लोगोस रिट्रीट सेंटरान सगळ्या दिसाचें तुमचें कन्वेन्शन मागा आनी सांगा आनी येया. तशेंच म्हज्या मगाच्यान ह्या ब्रेस्तारा बँड्रा इश्टांत मागणें आसचें ना. म्हळ्यार फाल्यां मागणें आसचें ना. ऑल सोल्स डे जावन आसा. सगळ्या आत्म्याचो फाल्यां सरल्या आत्म्याचो दीस जावन आसा. ते मागीर तुमच्याच फिरकेच्यान मागण्याक वसा. तशेंच म्हज्या मगाच्यान हांवें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे शनिवारा आयतारा सोमारा 3 दीस विशेष रितीर उडपी दीस काडपाडी म्हणल्यार सुवातेर सांत विशेन पावलाची फिरगस येया पयस आनी एकामेकाक सांगा शेजाऱ्यांक तुमच्या. शनिवाराच्या दिसा 3 ते 8 वरां पर्यंत अर्घ वाकाणी शिकोवण मिस्च बलिदान आनी विशेष आराधन.
नोव्हेंबराच्या 5 तारखेर 9 वरां तावन 5 वरां पर्यंत अर्गावाकांनी शिकोवण आनी मिसाचें बलिदान आनी विशेष आराधन भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी पिडे वतांक त्या दिसा वतायचे आपण तरणाट्यानो आनी भुरग्यांनो तुम्ही जणेकली येया आनी सुमया सांगता एक डिस्कस करा. आमी निरंतरी तुमच्या त्या विशेष ती मागताले हांव. तशेंच सोमाराचो दीस 11 दीस जावन आसा 3 ते 8 वरां पर्यंत पवित्र विशेष मागण्या खातीर मागणे आसतले. त्या खातीर ह्या सगळ्या मांडवळी मागया आमी. देव आमकां जणकल्या आशिर्वादांनी बेसो आनी कृपेन भरून दी. हांव आनी तूं एक सांत जावंक जाय. हे सांतीपणाचें जिवीत हांवें तुवें सदांच्या सदां अनुभव करूंक जाय. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. म्हजें नांव लपिना आनी हांव कोडयाळची. हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक कशी करतां. हांवें 2002 इसवेन म्हजें नर्सींग शिकप कवर केल्लें. ताचे उपरांत थोडीं वर्सां हांव नर्स जावन वावर केल्लो. ताचे उपरांत हांव घराच आशिल्ली. पूण आदल्या वर्सा कामाक जॉयन जावन लंडन येवचें म्हूण हांवें ट्राय केलें आनी डिवायन मर्सी पंगडाक हांवें पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें हांव रिपीट करनाशिल्ली. आनी सर एग्जाम्यो इंटरव्यू आनी बऱ्यान सोंपल्यो आनी हांव पास जालें. तशें ह्याच सप्टेंबरांत हांव लंडन येवन पावली. हांगा येवन पावले उपरांत म्हाका ऑस्की म्हणली एग्जाम आशिल्ली आनी तातूंतय हांव पास जालें. इतलें व्हड अजप केल्ल्या म्हज्या सुमयाक हांव काळजांतावन अर्गां दिवंक आशेतां. आनी म्हज्या पासून मागिल्ल्या डिवायन मर्सी पंगडाकी हांव काळजांतावन अर्गां दितां. आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक गळाय केल्ल्याक हांव पश्चाताप भोगतां. थँक यू जीसस. ग्लोरिफाय यू जीसस. प्रेज यू जीसस. थँक यू लॉर्ड. हांव लिविया आल्मेदा गोंयांसान म्हजी टेस्टमनी दिवंक सोदतां. म्हज्या घरकाराक लागून हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर पेटिशन धाडलेलें. ताका बेगीनूच युरोपियन कंट्री सर्वीस जाल्या पुरो म्हूण. जायत्या वर्सांनी म्हज्या घरकाराची पोर्चुगीज पासपोर्ट रेडी जालोली आनी जुनांत तेजी पासपोर्ट एक मेळ्ळी आनी तेणें फकत बेगीन वचूंक जाय म्हूण 6 म्हयन्याची विजा मारली. सो तेजी विजा डिसेंबरान एक्सपायर जाताली. आयलंड म्हणपा लागलें कोणा सांगलो त्या एजंटाक आतां ऑफ सिजन म्हणपा लागलो मातशें रावपा पडटलें. आनी कोण म्हणपा लागलें हें एकोमोडेशन आसल्यार सिरीस मेळना आहली. सिरीस मेळ्ळें एकोमोडेशन मेळना आहलें. सो 6 सप्टेंबर हांवें ब्रदर प्रकाशाक प्रेयर पेटिशन धाडलें म्हगे घोवा पासत मागूंक. आनी त्याच दिसा म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. सो तें वर्ड ऑफ गॉड हांव डेली वाचतालें. आनी बाय 18 ऑक्टोबर म्हळ्यार म्हाका म्हगे घोवागे सर्विसी बरी खबर मेळ्ळी. तें जाल्यार ताका जर्मनी सर्वीस मेळ्ळी आनी ऑक्टोबर 20 तारखेर म्हगे घोव फ्लाय जालो वचपाक. आनी आतां तो ताका बरी सर्वीस मेळ्ळ्या आनी आतां तो कामां वयता. सो हांव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवान तांचेर ब्रदर प्रकाशाचेर ताच्या वावराचेर आनी ताच्या टिमाचेर सुबा आशिर्वाद घालूं म्हूण मागता. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. अर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. वंदन तुका जेजू. प्रेज द लॉर्ड. ब्रदर हांव कोडयाळच्यान वेन्ने उलयतां. म्हजे 3 दिसताना दोळ्यांत कोरोजू दूख आनी ब्लर जावन आहलें. ऑटोमॅटीक खण्णा फुडें कोरोज आनी तांबडो जातालो. कितलें करपिल्यार पावून नासलें. मागीर हांव चिंतलें सोमारा रिट्रीट आहली भिकन घाट्टे. ती रिट्रीट जाता तर डॉक्टराचें वचून आय ड्रॉप्स हाडटा म्हणचे हितून. मागीर दनपारा उपरांत मागलें मस्त मागलें दोळे दांबोवन जेसू म्हजी दोळ्यांचे कोरोस गूण कर आतां सांगून. आनी आतां तो गूण केला हांव साथ दिता म्हणून. तशें मागण्याच्या वेळार म्हज्या दोळ्यांचे कोरोस उणें जाली. ब्लर जातालें तें रावलें. येदोडल्याच्या गेल्ल्या देवाक हांव अर्गां दितां.
अर्गंद गोसामी जोकलाप तुका समी तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ता डिवायन मर्सी टीमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा तांची देवाची विश्णार आशिर्वाद मागता. Praise the Lord. I would like to give testimony for all the favors received by me and my family. I would also like to apologize for delaying in this testimony. My first testimony, my daughter was going through a building lift and all of a sudden the building lift stopped though the electricity was there, and she started panicking, and we were afraid because the door was not getting opened. We kept on praying the word of God, and luckily we had a person in the building who could open the lift and bring her out. My second testimony, we were seeking the no objection certificate from our builder, and it was been getting delayed. We kept on repeating the word of God, and we said that if the builder gives us the NOC to transfer the property in our name, we will give the testimony, and hence we got the NOC without any issues. We would like to say thank you to Brother Prakash and his team. Thank you for all the favors which we keep on receiving from Lord Jesus. We also pray for Brother Prakash and his team, and thanks Almighty God and Lord Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.